गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. आज सगळं काम करून ना तोंड बी धुलें आणि आता फायनली मागीर डॉबी जे आसा ना ते पळय हिंगा राती डॉबी धुवन दवरले सुकले आसतले पळय हात घालून ना भितरल्यान वोला आसा कपडे मारपा पडटा ताका तांकां ना पुसता भितर सायडच्यान पळय कपडे घेवन आनी तितून भितर ना ती घालपा पळय ते घालया आनी सायडच्यान काडून दिला सगळें घालपा तें रांदपा बी दवरया सो ते दोनी काम वांगडा जातली. काल आनी आयज आसा न्हू पावसूच पडना. काल मात सांजे फुडें पडलेलो आनी आयज पळय कितलो वत आसता भायर. अशें दिसता पावसान ना टर्न घेतला. आयज पडपाना फाल्यां पडटलो परत पडपाना अशें करून. फाल्यां ह्या डब्यांक जें कितें घालपा जाय तें घालपा. फर्स्ट म्हाका ना मिरसांगे पीठ घालून दवरपा जाय डब्या भितर. एक डबो बंद दवरता नाजाल्यार वांगडा हाडलें न्हू भंय दिसता फुटत बी म्हणून. बेश्टे मागीर पयशे वेस्ट जातले फुटल्यार बी. इसमें जाएगा पहला चेक करूया फुटलो बी आसा जाल्यार दिवपा मेळटा ना. ना इतली मिरसांग पिठा म्हाका दिसना तो धरता म्हणटा भितर जितलें जाता तितलें घालून दवरया. पडलो सो बनाना हाफ डबो भरलो. हेचो हातात जळपा आसा पळय मिरसांगे पीठ हात लायलो ना तिसरो डबो हितून भरून दवरतले खावपाक. सो जालें चारूच जालें. चार कंप्लीट मागीर न्ही खजोवपा लागलें हे सगळं काडपा पडलें आतां नाल्यार ना मुळी येता हिंगा. ओके सो हें सारकें दवरता आतां. सो तुमकां हांवें सांगलें पळय 2 ऑलरेडी हाडले म्हूण जारां हांवें आनी आतां 3 जार्स आनी 1 2 3 सो टोटल 6 जार्स जाले. आतां ह्या सायडच्यान जे प्लास्टीक आसा न्हू ते रिप्लेस करपा जाय. ही 3 जार बेगीन काबार जाता मागीर. ही बी थोडे उरला हितू बी थोडे उरला हितू बी थोडे उरला. ही 2-3 दिसांनी काबार जातली. सो गायस आतां टायम 1:45 जाले आनी एकलो मनीस पावला घरा कडेन. आयज ना हळू येयला आनी दार नॉक करता काड गो गय आनी कितें घेवन येयला तें सांग तुमकां. आनी तो घेवन येयला मागे फेवरेट मैसूर काप. हिंग ना मैसूर काप अशें करून पिशव्या मेळटा आमगे ती लूज मेळटा कित्याक ती हाडून त्या डब्यांत घालता. ओके आनी खायले बी मैसूर कापां सांगता बरें लागता खंय. म्हाका सोडून खायला मुगो तुवें ना. येस आनी खंय आतां ना आतां खावपा ना मागे वाट्याचें आसा न्हू मैसूर काप त्या लिपोवन दवरतलें मागीर खावपाक. आनी कित्याक आतां खालें ना जेवपा ना. आनीक तुका दीस कसो आयलो आज. दीस कसो आसलो तुगेलो. बरो आसलो बेस्ट. आज सारको जालो मुगो. आयज खंय गेले तुमी. करव्या गेले खंय. सो फाल्यां खंय कुसक्यां वॉटरफॉल पळोवपाक. हे कामां लागून ताका भोंवपा बरें मेळ्ळें. दिसा एक स्कुलां वचपाक मेळ्ळें दुसरे टिचर्सां मेळपा मेळ्ळें न्हू. एक एक्सपिरियन्स असो सारकें सगळें पळोवपाक मेळ्ळें. लोक वेगवेगळे मेळ्ळा आनी लोक नवे नवे मेळटा अशें म्हाका उमेद बी चड जाता. दुसऱ्या लोकां कडेन शिकपा बी मेळटा. सो ह्योच एक्सपिरियन्स आसा पळय तुमकां नेक्स्ट टायम जो आसता न्हू तो कामां येता. ओके सो आतां ना आमी जेवपाची तयार करतली आनी मागीर हांव सांजचें मागीर
मम्मीगेर वयतलो आयज स्पेशल आयज ना आमी दोगूय मम्मीने हांव खंय तरी वचपा आसा सपोज प्लॅन सक्सेसफूल जालो जाल्यार वयतली ऑफकोर्स तुमकां बी व्हरतली ओके 2 आसले पळय मागीर चोरून व्हरलें इतली भूक लागली खंय आतां म्हाका बी जबरदस्ती ट्राय करपा लायता तो ट्राय करून कितली बरें लागता तें खरें खूब बरें लागता म्हळ्यार हेचे भितर ना तितलें ऑयल ना आनी आतां हाडले दिसता तेंगे शॉपाचे ती सामकी फ्रेश लागता म्हाका एक चोरून व्हरलें म्हाका हाडून दिवपाचें परत हय ना म्हणून तोंडाक हांव खाता वचो सो गायज आयज हांव ना फर्स्ट टायम हिंग येयलेल्याक बायक घेवन वयतलें सद्दां मम्मी घेत ना म्हाजे पावपा वयता आयज हांव बायक घेवन वयतलें पळय सगळ्यां मेळ्ळ्या आतां म्हाका जाय तें निवळ मेळटलें म्हाका हाज्या वेट करपा नाका कितें करता तूं एकल्याचो सांग न्हिदतलो आनी कितें करता तूं आनी कांय काम कांय ना डस्टबीन आसा तें भायर उडय वयता इतलें बरें दिसता खबर हांगा लेच घाल सोकां सारकें वयतलें तूं येता आं कळ्ळें सो गायस आतां म्हागे हिंगातलें काम जालें आनी एकदां हिंग पावस पडपाची सामकी संभावना आसा सारकी काळें जावन आसा आनी आमी ज्या कडेन वचपा आसलें खबर थिंग वचपा मेळपा ना पावस येयलो म्हणटकीर सो आतां हांव ना घरा कडेन वयता आनी कितें करतलें आनी म्हादेवा बी ना वचपा जाय खंय तेगे झेरॉक्स काडपा आसा खंय सो आतां हांव वयता रुमार आनी मागीर पळोवया केन्ना वचपा पडटा तें पूण तुवें बॅग बी भितर दवरलें दिसता व्हरून गायस हांव ना घरा कडेन पावलें कळ्ळें आनी म्हाजें ना आतां म्हाका बी या खंय झेरॉक्स काडपाक म्हळ्यार चाळी वचूंक मेळटलें आनी तुमकां हांव ना तेगे फायल दाखयता इतली बरी फायल आसा खबर आहा दाखय गो सेंट्रल गव्हर्मेंटा फायली कश्यो पळयात कितली पळयात ह्यो ना जुटाची फायल्यो आनी कितली बरी आसा खबर हा सारकें पिनपा बी ना पळय एक ना वेलक्रो काडून ना आमी हिंगा कितें दुसरें लावपाक शकता कळ्ळें आनी सारक्यो उदक वयता गो तितून उदक वयतलें पूण ना अशें दिसता आमकां स्टँडर्ड अशें पळय डिजायन बी आहा हिंगा कलर कॉम्बिनेशन पळय 1-2 फायल आनी एक आहा ती कसली कलर आहा गो पळय सांग दुसरी कलर ब्लू कलराची आसा पळय अशें करून सामकें अशें दिसता सपोज हाताक घेवन कोण गेलो अशें दिसता प्रोफेसर अशें व्हडलें बॅग घेवन वयता अशें इतली बरी दिसता फायल्यो बडी गव्हर्मेंट बडी बाते आनी व्हड लोकांक दिला पळय कामां सारकी जे लोक अशे सामके स्टुडियोज काम करता तांकां ओके सो आतां हांव ना बेश्टी केंस बांदता आनी या चावडेर हांव वचपा रेडी जालें म्हाका वादें व्हरना खंय एकलो वयता हांव येता गो तें फॅन ऑफ कर भायलें पळय कशें सांगता रात जाल्यार भायर सरप ना की केस बी उगयले हांवें परत कपडे काडटा